नमस्कार. आता हांव आसा गुड्डेमळ ह्या वाठारान आसा आनी गुड्डेमळ पयलीं हांव तुमकां दाखयता की स्पॉट खंयचो तो. हे जे आसा हे 3 रस्त्याचे जंक्शन आसा. तशेंच जो वयर रस्तो गेला हो सावड्डे गेल्लो आसा. असो जो गेला हो आंबे उदक काल्या ह्या वाठारान गेल्लो आसा आनी ह्या वाठारान हो जो सकयल गेल्लो आसा हो दाबाळ, किल्लपाल तशेंच कुळ्या, मोल्या ह्या वाटेन वचपाक मेळटा. सो ह्या जंक्शनाचेर कितें जालें आतां जेन्ना हांव असो वयतालो तेन्ना म्हाका एक नजरान येयलें की ह्या झाडाचेर कोणे तरी लोन मेळटा म्हणून एक बारीक पोस्टर लायल्लो आसा आनी पोस्टर वाचुया म्हणून हांव हांगसर येयलो. कारण पळयलें जाल्यार ह्या ऑफिसाचो एड्रेसूय आसा हांगसर TCM बोरीम फोंडा गोवा आनी तेंचे नंबर आसा 3 नंबर आसा फोन नंबर. ह्या नंबराचेर कॉल करून फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान ही इन्क्वायरी करपाची गरज आसा. कारण लोन मेळटले, लोन घेतले, लोन लोक भरतले ते वेगळी गजाल, पूण झाडाक खिळे मारून अशे पोस्टर लावपाचे काय कितें? आमचे जे ह्या वाठारान कितलीशींच झाडां आसा आनी झाडां ही लोकांनी सांबाळून दवरलेली आसा. कारण आमकां ही झाडां जी आसा ही एक बरें आरोग्य आनी आयुश्य आमचें वाडयता आनी ह्या झाडां वयल्यान आमकां खूब फायदो आसा. कारण आमकां हांगसर सावळी दिता ही झाडां. केन्नाय जरी थकोन येयलो जाल्यार ह्या झाडां मुळार रावले जाल्यार एक बरो आनंद येता. तशें आमी पळोवपाक गेले जाल्यार हेका 2 खिळे मारलेले आसा. एक वयर मारला, एक सकयल मारलेलो आसा. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचें ऑफिस हांगा गुड्डेमळार लागींच आसा. थंय आसता फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे मनीस. तेंकां हांव स्पेशली तेंचे कडेन मागता की ह्या जो पोस्टर लायला ह्या पोस्टराचेर नंबर आसा, ह्या नंबराचेर कॉल करात आनी तेका हांगा हाडून विचारा की हेका खिळे मारपाचे काय कितें झाडाक. खिळे मारले उपरांत जे झाडाक ज्या खिळ्याक जी कळम येता ही कळम वयर वयता झाडां आनी झाड मरता. सो हेजेर कडक कारवाई करपाची गरज आसा आनी असली फालतुगिरीची जर खंय कोणें पोस्टर लायला जाल्यार फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन मागता ती हे काडून उडोवपाची गरज आसा. सो पळयत रावात. आवाज तुमचो आमचो. हांव नंदेश सावंत देसाय, सावड्डे.